आतां हें हेलिपॅड कितल्या कोट्यांनी मोडून तें हिंगा हेलिपॅड तेणी बांदून दवरलां, यूज जावंक ना दिसता अजून पासून. कॉमर्शियलाक ते यूज करपाचें जाल्यार म्हणटा कॉमर्शियल फ्लायट आनी कितें आहा, फकत केन्ना VIP येता तेन्ना म्हाका दिसता तें यूज जाता. आतां हे हिंगा इव्हेंट करपाक लागले, म्हणजे आतां सांजांव करतले, मागीर फुडें आनी कितें हिंगा करतले, तर आतां हो बांदून फायदो कितें. तुका ह्या हेलिपॅडाची स्टोरी सांगता. 1984 हें चौगामाक हें हेलिपॅड बांदलेलें आनी म्हजी ड्युटी पळय हिंगा दाखय मातसो. हिंगा आमची हांव फायर ब्रिगेडीर आसलो नेवीन आनी हिंगा ड्युटेक आसलो. हे केल्लें चौगामांचे व्हडले व्हडले हे येतात VIP येतात तांकां हें केल्लें. पळय इतलो तेंप मागीर ते योग जालें. हिंगा ड्रायव्हिंग कोण शिकताले आनी हें करताले. म्हजे हिंच्यान जायते हिंगा ड्रायव्हिंग येवन शिकलेल्या कडेन आहा. पूण आतां गोवोरमेंटान योग बरो इनिशिएटीव घेतलो आनी हेजे व्हडले हेलिपॅड बांदून क्रोज ऑफ रुपीज म्हणून योग हें दिवपाक आमची ट्युरिस्टांक आमचे हेलिपॅड हेली रायड दिवपाक. पूण कांय कारणाक लागून जो पळय हिंगा हें आहा तें वर्ल्ड हेरिटेज सायट आहा, वर्ल्ड मोन्युमेंट्स आहा, तेच्या वयल्यान हेलिपॅड तुका व्हरपाक खंयच हेलिकॉप्टर व्हरपाक अलावड ना. सो तो प्रोग्राम तेजो कितें गोवोरमेंट कितें पयलें कोत्ता न्हू तें चिंतिना. तो तुमी म्हणटा कितें आतां हो एक व्हायट एलिफंट जावन पडलो, व्हायट एलिफंट जालो. कित्याक दुसऱ्या जाग्यांचेर वचो हें जाता, पूण हिन्ना मेन आसलें तांकां दाखोवपाक चर्चीस आनी हें आहा पळय तें डीड नो गो. हो जालो व्हायट हें गेल्लें व्हायट एलिफंट करून पयसो मोडून गेलो. तो कोणाचो? टॅक्स पेयरांचोच. आतां प्रॉब्लेम कितें आहा, हो आतां जाला व्हायट एलिफंट आनी नाका पळय तांकां हे यूज करतात. बरें हा, हो आतां एक डिपो हो जाल्ल्या कडेन आहा, आतां डिपो जाल्ल्या कडेन आहा, सद्याक पार्किंग गेल्ल्या कडेन आहा. सो पार्किंग हें केल्ल्या कडेन आहा. दुसरें पळय आतां फंक्शनाक गोवोरमेंटाचें कितें आहा, पयसो आमचो तांकां दूख लागना. कॉन्ट्रॅक्टरांचें कितें मेवता तें कमिशन, तेंचें कमिशन तें बोल्सां भरलीं, तो आमचो टॅक्स पेयरांचो वयल्यान टॅक्स आमकां. तर हे आतां हेचेर आतां फायदो घेवपाक ट्युरिजमाक दिला. पूण गोंय म्हणटा सारकें करात, बरें करात, इव्हेंट्सां बरीं करात, पूण ही रिलिजियसाची आहा पळय ती तेजेर हें कोय नाकात, फायदो काडनाकात. इतले कोटी मोडच्या पयलीं तेणी चिंतूंक जाय आसलेलें, बाबा हिंगा हें चलतलें, हेली रायड चलतलें वो ना तें पयलीं पळोवंक जाय आसलेलें. हेली रायड तेंचें पळय हें आहात कितें म्हणटात रे ते हेली रायड ते हेली न्हू योग पळय प्रोजेक्ट हें दितात एनालायज करपाचें कन्सल्टंट पळय आहा ते पयले अद्या तकलेचे दिसतात. तांकां आमची भायले हाडले म्हणून गोंयची हिस्ट्री आहा पळय ती गोंयचें कितें जाय पळय तें तांकां कळटा. बंगालाचे, तामिळनाडूचे त्या सायडीचे हाडले म्हणून हेंचे गोंयचे ना, त्या CRZाक जाला पळय तें. सो आमकां गोंयान कितें थोडे आमी गोंयकार आमकां गोंयान आमकां कॉन्फिडन्सान घेयनात, आमी ऑपोज करचें पडटा. म्हणजे जेन्ना स्टेक होल्डर आसता आनी जे खास करून जे आमचे लोकल्स आसतात तांकां हें कॉन्फिडन्सान घेयनासतना आनी जेन्ना दॅट इज द आउटकम व्हायट एलिफंट आनी हे पयशे पिड्यार जावपाक.